मेक दोतोर प्रमोद सावंत आमचो मुख्यमंत्री जो राज्याचो एड्युकेशन मिनिस्टरी आसा ताणें पयलींच सांगिल्लें की एक 10 दीस नोटीस दिवन 10वेच्यो ज्यो उरिल्ल्यो एग्जामी आसा 12वेच्यो उरिल्ल्यो एग्जामी आनी 10वेची एग्जाम हे आमी कंडक्ट करतले आनी 21 मेच्यान म्हणजे फाल्यांच्यान 10वेच्यो एग्जामी चालू जातल्यो अश्यो 6 मेक ताणें एनावन्स केलें. खंय तरी आमच्या सगळ्या भुरग्यांचें मानसीक स्वास्थ्य तांचेर आयिल्लें एग्जामीचें दडपण आनी कोरोनाचे विरुद्ध आशिल्ली ही लढाय हे सगळे विचारांत घेवन आमच्या सरकारान हो 21 मेचो एग्जाम कंडक्ट करपाचो निर्णय घेतलो. आनी निर्णय रास्ती आशिल्लो कित्याक पेरंट्साची मागणी आशिल्ली, स्कुलांची मागणी आशिल्ली, एड्युकेशनिस्टाची मागणी आशिल्ली की खंय तरी एक फुडल्या पिळगेचो आमच्या भुरग्यांचो 10वी हो एक मायलस्टोन आसता. प्रत्येकाच्या लायफान मायलस्टोन हे आसताच आनी आमच्या भुरग्याच्या लायफान पयलो मायलस्टोन एक इम्पॉर्टंट म्हणटा तो 10वेचो, कित्याक ताचें भवितव्य ह्या एग्जामीचेर डिपेंड आसता. हे वर्स आमी सगळेच जाण पळयता की कोविड-19 हो चायनाक चालू जाल्लो एक महामारी सबंद जगाक ग्रासता आनी भारतूय तातूंतल्यान आनी गोंय तातूंतल्यान वेगळो ना. आमचें सरकार ह्या लढाईक अग्रेसर आसा आनी बरे तरेन गोंयाचें रक्षण करपाक समर्थ आसा. 22 तारखेक जनता कर्फ्यू लागतकीरच दोतोर प्रमोद सावंतान काही कठोर निर्णय घेतले. आमकां खुबशे जाणांक दिसलें की ना हे खूब कठोर आसा, पूण एक गोंयच्या हिता खातीर, गोंयकाराच्या स्वास्थ्या खातीर, गोंयचे सेफ्टी खातीर, आमच्या फुडल्या पिळगे खातीर हे कठोर निर्णय जाय आशिल्ले आनी ते वेळोवेळ घेतल्या बगर आमकां ही लढाई आमी जिखपाक शक्य नाशिल्लें. खंय तरी निर्णय घेतकीर भरपूर क्रिटिसायजूय जातालें, पूण जशे जशे दीस गेले तशे तशे लोकांकूय पटलें की सरकार जें करता, दोतोर प्रमोद सावंत, विश्वजीत राणे, बाकी सगळे मंत्रिमंडळ हे जे निर्णय घेता ते खंय तरी लोकांच्या हिता खातीर आसता. आनी असोच एक निर्णय म्हणटा तो आमचो 12वेच्यो उरिल्ल्यो परीक्षा आनी 10वेची परीक्षा ही पावसा पयलीं घेवन काबार करची आनी भुरग्यांचें भवितव्य ठरोवचें हो एक निर्णय आशिल्लो. पूण खंय तरी पॉलिटिक्साक फक्त कसलोय निर्णय आसूं तो भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान निर्णय घेतलो की ताजेर एक पॉलिटिकल टिका करपाची ही एक प्रवृत्ती काँग्रेसी कडेन निर्माण जाल्या. लोकांच्या कडेन आशिल्लो तांचो संबंद तुटला. जसो बाकी राज्यांनी जाता तेच काँग्रेसीची गत हांगाय जाल्या. आनी म्हणूनच जे लोकांच्या हिता खातीर आसा, लोकांच्या भुरग्यांच्या बऱ्या खातीर आसा, असो निर्णय ओपोज करप, खंय तरी पॉलिटिकल फ्रंटार करप, मागीर ती नाटकां करून हांगा हंगर स्ट्रायकाक बशिल्ल्या भशेन दाखोवप, नाजाल्यार न्यायालयीन वेवस्थेचो दारां ठोठून एक भुरग्यांचेर मानसीक दडपण हाडपाचो प्रयत्न करप, हें म्हाका दिसता निशेधार्थ आसा. हांव पयलीं म्हणजे दोतोर प्रमोद सावंत तांच्या संपूर्ण लिगल टिमीचें हेडेड बाय आमचो यंग एडवोकेट जनरल देविदास पांगम हांचें हांव खरेंच कौतूक करता की तांणी ही न्यायालयीन लढाई सारके मुद्दे मांडून ही जिखली. न्यायालयाकूय तांणी 2 पटोवन दिलें की गोंय सरकाराचो निर्णय जो आसा हो लोकां खातीर आसा, भुरग्यां खातीर आसा. आनी म्हणूनच आयज ह्या निर्णयाचेर 2 शिक्कामोर्तब जालें. आयज एक एग्जामूय चालू जाली 12वेची, ती एग्जाम बरे भशेन जाली आनी कोर्टाकूय पटलें की ना, गोंय सरकारान घेतिल्लो निर्णय हो रास्त आसा आनी भुरग्यांच्या बऱ्या खातीर आसा. म्हणूनच कोर्टानूय ही परीक्षा घेवपाक परमिशन दिलां. हाच्या बद्दल कोर्टाचे डेफिनेटली आभार मानतलेच, पूण ताच्या बरोबरूच दोतोर प्रमोद सावंत, तांचे लिगल टिमीचे आनी सरकाराचे आमी सगळे जाण आभार मानता की एक लोकाभिमुख निर्णय घेवन आयज तांणी
परत एकदा ह्या कोरोना विरुद्ध लढाईचेर आनी एक पावल उखललां. हांव श्री प्रेमानंद बाबरे बाबाक फुडले प्रेस कॉन्फरन्स एड्रेस करपाक विनंती करता. आमच्या भितर हांगा आमी जे 3 स्पोक्समॅन हांगा आसा बसल्यात तांचे भितर तिगूय जाण आमी, हांव स्वता आनी सिद्धार्थ कुंकळकर आनी आमचे रामराव वाघ, हे एका संस्थेचे एका संस्थेचे आमच्या गांवांत चेअरमॅन आसा. आमी संस्था आमी चलयता. म्हणजे आमचे जे KG पासून 12वी पर्यंत आमचे हायर सेकंडरी आसा. आनी त्यामुळे आमकां एक्चुअली ग्रावंड लेवल लोकांचो जो कितें हे पळय आसा, इच्छा आसा, पालकांची जी कितें इच्छा आसा, तांकां एग्जाम जाय हें आमकां पूर्णपणे कळत आसा. आज 12वीची परीक्षा जाली, मराठीचो पेपर जालो. ऑलरेडी सरकारान सांगलेलें आसा की 2000 म्हणजे SSCच्या परीक्षा जी फाल्यां सुरू जाता ताका 2563 इतले क्लासरूम, म्हणजे एका क्लासरुमान 12 वयर भुरगे बसचे ना. सगळ्या प्रकारची जी ही पळय आसा, म्हणजे सोशल डिस्टन्सिंग म्हणा, सॅनिटायझेशन, गायडलायन्स, गर्दी, ज्यो MHAच्यो गायडलायन्स पळय आसा ताचे बाबतींत त्यो सगळ्यो पाळलेल्यो आसा. आनी आयचो जो एकंदर रिपोर्ट पळय आतां 12वीची आज जी परीक्षा जाली पेपर, ताजे वयल्यान अशें कितें सरकारान जे पळय हें केल्लें आसा हें थंय वेवस्था, ताजे बद्दल पालक आनी शिक्षक तशेंच विद्यार्थी आनी सगळ्यांनी तें हें केलां. कारण गेले सादारण 1 म्हयनो 2 म्हयनो म्हणजे एप्रिलान परीक्षा जावपाची आशी, एप्रील आनी मे आतां जालो, 1.5 म्हयनो सादारण विद्यार्थी आनी पालक आमी तांचे कडेन, कारण आमचे कडेन विचारणा करतात ते आमी संस्था चालक आसलेल्यान, आनी लोक दडपणां, भुरगे तशेंच पालक केन्ना जातले काय हें हाजे दडपणा कडेन आशिल्ले आज तांणी सुटकेचो असो एक हें सोडलेलें आसा. वेवस्थीत तरेन आयचे जे एकंदर रिपोर्ट आसा त्या प्रमाणे अशें दिसता वेवस्थीत सगळ्या प्रकारच्यो ज्यो गायडलायन्स आसा त्यो पाळून त्या केंद्राचेर भुरग्यांक बरी वेवस्था करून, आनी आमचे जे सगळे शिक्षक पळय आसा, आमच्या संस्थाचे शिक्षक म्हणा, थंयचे पालक म्हणा, हे सगळे हातूंत कोऑपरेट करून कसलीय त्रास जायनासतना विद्यार्थ्यांक तसो पालकांक ही परीक्षा एकंदर कंडक्ट करता. आनी आमी आज जो निर्णय पळय जालो ते आमी संस्था चालक, पक्षाचे हे जालेत प्रवक्ते, पण आमी संस्था चालक म्हणून ह्या निर्णयाचे पालक आनी विद्यार्थी हांच्या वतीन आमी अभिनंदन करता आनी ह्या डिसिजन आसा ते वेलकम करता. म्हाका दिसता ह्या अशा प्रकारच्या निर्णयाचेर जंय आमच्या फुडल्या पिळगेचें भवितव्य अवलंबून आसा, थंय राजकारण करप, हांगा आदले मुख्यमंत्री दिगंबर कामत, मागीर रोहन खंवटे, विजय सरदेसाय, सुदीन देवळीकर, ह्या सगळ्या लोकांनी नुकतो तांचो हाजे कडेन कांय संबंद ना शिक्षणा कडेन. म्हाका दिसना तांचे भितर कोण संस्था खंय चलता, एकटो सुदीन ढवळीकर सोडल्यार. पण ह्या अशा विशया कडेन राजकारण करप आनी खरें म्हणजे तांणी सरकार कडेन हातूंत कॉपरेशन करपाक जाय. आपले जे कितें पळय हें आसा ते तांणी बऱ्या कामा खातीर वापरपा, हें करिनासतना विरोधा खातीर विरोध करून पॉलिटिसायज करपाक इश्यू हाजो आमी निशेध करता. आनी आमकां खात्री आसा की हे जे सरकारान जे पावल उचल्लां, ही सगळी परीक्षा पळय आसा ती वेवस्थीत रित्या सगळ्या हातूंत कितें सगळ्यांचो हें आसा, संस्था चालक, हेडमास्टर्स, शिक्षक, पालकांनी स्वता, म्हणजे पालक आपुणून भुरग्यांक, आनी इतले म्हणजे प्रॅक्टिकली प्रत्येक गांवांत किंवा शेजारच्या गांवांत, म्हणजे प्रत्येक भुरग्याक पळय आसा चड ट्रॅव्हल करचें पडना. आयदर ताज्या गांवांत किंवा शेजारच्या गांवांत ताजें सेंटर आसा. जे स्टेट्स पळय आसा, म्हणजे आमच्या बॉर्डरीचेर महाराष्ट्रांतले कांय स्टुडंट पळय येतात, म्हणजे हेवटेन कुडचिरे आनी हे जे कांय दोडामार्गाचे बी तेवटेन ते भुरगे येतात, तांकां तांच्या स्टेटीनूच स्कुलान वेवस्था केल्ली आसा. ह्या वाटेन काणकोणच्या वटेन कारवारचे, माजाळी बिजाळी तेवटेनचे भुरगे त्या कांय स्कुलांनी येता. तांची जी वेवस्था आसा पळय त्या स्टेटींतल्या स्कुलांनी तांची बसपाची, परीक्षा दिवपाची वेवस्था केल्ली आसा. अशें एलॅबोरेट अरेंजमेंट्स करता आसतना खरें म्हणजे काँग्रेस जर रिस्पॉन्सिबल ऑपोजिशन जर म्हणटा जाल्यार तांणी सहकार्य करून ह्या आनीक बऱ्या तरेन कशें जावचें हें पळोवंक जाय आसलें. तें करिनासतना हातूंत खो घालून मदीं
सगळ्या लोकांचे हें करप म्हणजे कितें जाता अशें काय काय हें केलें की पालकांचेर मातसो परिणाम जाता तांचें हें बिगडटा हें करिनासतना आमी खरें म्हणजे विद्यार्थ्यांक आनी पालकांक सपोर्ट करपाक जाय ते करिनासतना तांचें मनोधैर्य हें करपाचो निर्णय हे करतात मार्ग हाजो आमी निशेध करता आनी आतां तरी हाजे फुडें काँग्रेसीन अशा प्रकारचे हे करचे न्हय विरोधकांनी अशा प्रकारचे हे करचे न्हय अशी तांकां हे करता मागणी करता. आयज जो हायकोर्टान एक म्हत्वाचो निर्णय गोंयच्या भुरग्यांच्या दृश्टिकोनांतल्यान आनीक येता त्या पिळगेच्या फुडल्या आयुश्यान भितर तांचें जें जैत आसतलें ताच्या दृश्टिकोनांतल्यान एक म्हत्वाचो निर्णय म्हणजेच शालांत परीक्षा म्हणजे 10वेच्यो परीक्षा बोर्डाच्यो एग्जाम्स घेवपाचो निर्णय दिल्लो आसा. वास्तवीक 6 तारखेर म्हणजेच वेल इन एडवान्स 15 दीस पयलीं भुरग्यांच्यो एग्जामी जावपाक जाय म्हणून तयारी करपा खातीर आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान निर्णय घेतलो आनी त्या वेळार तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली की गोवा ग्रीन झोनान आशिल्लो. आयज कांय लोक म्हणटात की गोंयान भितर तेन्ना एग्जामी कित्याक घेवना. आमच्यो एग्जामी ह्यो मार्चाच्या अखेरच्या टप्प्यान भितर जातात किंवा एप्रिलान जातात आनी ताचे पयलीं आमचो ग्रीन झोन आसतना म्हणजे आयज ग्रीन झोन आसा म्हणून फाल्यां एग्जामी घेवपाक मेळना. भुरग्यांक शिकपा खातीर कांय टायम दिवचो पडटा आनी तो अवधी दिवन ग्रीन झोन आसतना ह्यो डिक्लेअर केल्ल्यो आनी पेरंट्साचे टिचर्साचे बोर्ड आमच्या गोवा बोर्डाचे ही एक संपूर्ण तयारी जाल्ली आनी ह्या 4-5 दिसां भितर कांय कारणाक लागून हांगा आयले पूण हो जो कोरोना किंवा कोविड-19 हो कम्युनिटी स्प्रेड गोंयान भितर जाल्लो ना. म्हणजे हें भिरांकूळ वातावरण जे आमचे ऑपोजिशन लिडर आनी बाकीचे आमदार किंवा बाकीचे जे लोक उलयतात जे ह्या निर्णयाक अपोज करतात तांकां शिक्षणा विशयी कितें तरी आस्था आसा काय हो एक प्रश्न पडटा. जेन्ना संपूर्ण गोवा बोर्डान इतकी मोठी तयारी केल्ली आसा सादारण 18,000 भुरग्यांक 2,000च्या वयर क्लासरूम्स केल्ले आसात. एक क्लासरूम 40 स्क्वेअर मिटर एरियेन आसलो जर जायत एवरेज तातूंत भितर 9 भुरगे मॅक्झिमम 12 भुरगे अशा परिस्थिती भितर करतात. सॅनिटायझेशन करतात, डिस्टन्सिंग मेंटेन करतात, ज्यो गायडलायन्स आसात त्यो प्रॉपर फॉलो करतात कारण हो एक म्हत्वाचो टप्पो. ही एक शालांत परीक्षा आनी ह्या शालांत परीक्षेच्या निमित्तान त्या भुरग्यांची बुद्धिमत्ता आनी तांचो फुडलो कोर्स किंवा तांचे जे वाटचाल आसतली खंयच्या क्षेत्रांत भितर तांणी निवड करपाची अत्यंत म्हत्वाच्या टप्प्याचेर आज आडमेळी हाडून सगळेच भुरग्यांक पास करात. फाल्यां हे पास जातकच फाल्यां नंतर सगळ्याच भुरग्यांक खंयचे तरी पॉलिटेक्निकाक एडमिशन किंवा सायन्साक एडमिशन दियात किंवा खंयच्याय एक इम्पॉर्टंट कोर्साक एडमिशन दियात कारण तो हुशार आशिल्लो एग्जाम सरकारान घेवना अशें परत आनी पालुपदां चालूच उरतलीं. ताच्या परस ह्या बुद्धिमत्तेचो निकश लावपा खातीर ही अत्यंत म्हत्वाची गजाल आज केल्ली आसा. हांव डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी तांच्या लिगल टिमीचे आनी एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचें अभिनंदन करता. ह्या म्हत्वाच्या क्षणार तांणी पालकांक बरो आदार दिल्लो आसा. आमी पळयतात ते कितें फक्त ह्या एग्जामिनेशना कडेन तरी तांणी अशें हो म्हणजे इतके हाजेर वचपाचेंच न्हय की आमी खंयचेय गोश्टीन भितर राजकारण हाडटात. सुरवात जेन्ना जाला तेन्ना होलसेल दुकानां उगडना कित्याक उगडनात हो प्रश्न येतालो. हेच लोक की होलसेल दुकानां उगडपाक जाय लोक सगळे हें जाल्ले आसात आबूज जाल्ले आसा भुकमारी जाल्ली आसा हें जाल्लें आसा आनी शॉप्स जेन्ना ओपन करता तेन्ना परत हे रिपोर्ट्स काडटात. म्हणजे सरकारान घेतिल्लो खंयचोय निर्णय ताच्या विरोधान उलोवप आनी लोकांक कन्फ्यूज करून घालप ह्या शिक्षणाच्या बाबतींत तांणी तशें करचें न्हय. कारण भुरग्यांची म्हत्वाची मानसिकता कितें आसा तांचें दडपण कितलें येता. आयज पर्यंत फाल्यां एग्जाम आसा आनी आयज कोर्टान वचपा सारकी ही प्रवृत्ती कितें आनी भुरग्यांनी प्रिपरेशन खंयच्या हाजेर करप नर्वस कन्फ्युजन हे सगळें हाडपाचें मूळ कारण हे काँग्रेसीचे हे जे ऑपोजिशन लिडर आनी तांचे साथीदार आसात ते करतात. आमी पळयतात की सी फेरराचो इश्यू तुमी घेतलो जर जाय जाल्यार पळयता आमच्या गोंयचे सगळे सी फेरर्स ते हांगा हाडपाक जाय कितले बळ मारतात आनी कितल्यो प्रेस कॉन्फरन्स घेतात. हांगा हाडटकच परत तांकां क्वॉरंटायन कित्याक करपाक जाय आनी क्वॉरंटायन केलें ना जर जाय गोंय सरकारान अशेंच सोडले परत स्प्रेड जातले. मायग्रंट्साचो विशय घेतात आनी मायग्रंट्सांक परत धाडपाक जाय.
युनियन गव्हर्नमेंट कांय एक्शन घेना, तांकां ट्रेन धाडना. ट्रेन येतकच हांगा परत टिका करतात की ट्रेन कित्याक हाडल्यो, ट्रेन हाडल्यामुळे आमचो ग्रीन झोन आशिल्लो तो ऑरेंज जालो आनी रेडा कडेन वता. म्हणजे खंयचोय डिसिजन घेतले जर जाय टायम टू टायम आमी ही डिसिजनां घेवचीच पडटलीं. आमी एक वेळार म्हणटात की गोंयकार गोंयान भितर येवपाक जाय, फक्त सी फेररच येवपाक जाय. आमच्या मुंबय आसतले, पुण्यान आसतले किंवा दिल्लीन आसतले हे लोकय हांगा येवपाची गरज आसा आनी त्यामुळे तांकां वाहतुकीची वेवस्था जावप गरजेची आसा. आनी त्यामुळे तांकां एखादे वेळ टेस्ट करता आसतना 1 तास रावपाक पडले जर जाय जाल्यार तांकां फोन येतात की म्हाका हांगा बसोवन दवरला. अरे ह्या कठीण पॅन्डेमीक हे वर्ल्ड वायड पॅन्डेमीक जाल्लें आसा, फक्त गोंयान न्ही किंवा भारतान न्ही. आनी ह्या वेळाचेर अशें राजकारण करप की म्हाका राती एक फोन आयलो की जेवण सारकें दिलें ना, फक्त उदकाची बाटली दिली. हांगा लोक कितलेशेच दीस उदकाच्यो बाटली पिवन बसून भायर बसून रावतात आनी हांगा येतकच तांकां सगळ्यो सुख सोयी आनी सवलती नाका ना म्हणून आमचे ऑपोजिशन लिडर हे रडटात. म्हणजे गोंयान भितर ह्या लोकां मदीं कन्फ्युजन हाडपाचें आनी लोकां भितर असो भास निर्माण करपाचो गोंयचें सरकार कांयच करना आनी आमी ताजेर आवाज उठयतात. तुमकां खऱ्यांनीच जर कन्स्ट्रक्टीव कितें एडवायस दिवपाचें आसा जाल्यार तुमी येवन हांगा सरकाराक मदत करपाची. ह्या पॅन्डेमीक काळान भितर आमचें राजकारण पयस दवरून आमी एकठांय येवन जनतेच्या म्हणजे स्वास्था खातीर, आरोग्या खातीर आनी कल्याणा खातीर आमी मुखार येवपाचें सोडून आमी जनतेक कन्फ्युजनाक घालतात आनी तांकां वेगळ्या मार्गान व्हरपाक पळयतात. कांय वेळार खुबश्यो गर्दी रेल्वे स्टेशनाचेर जाता, कोण तरी मॅसेज धाडटा, तांकां आपयता, ट्रेन करता, हांव करता. ह्यो गजाली सोडून एकत्रीतपणेन काम करप हें अत्यंत गरजेचें आसा. म्हणूनच आयज हांव निशेध करता की जे लोक ह्या सगळ्या गोंयचे जे ह्या पॅन्डेमीक हातून भितर सर्कमस्टन्सिसां भितर ताचो दुरुपयोग करून गोंया भितर कन्फ्यूज करपाचो प्रकार करता तो आनी थांबोवचो आनी कन्स्ट्रक्टीव वे आपल्या बुद्धिमत्तेची आमकां खंय तरी मदत करची, सरकाराक मदत करची आनी हातूंतल्यान गोंयांक ह्या कोरोना मुक्त करचें अशें मागता. सगळ्यात पयलीं आयज हो जो निर्णय जालो आनी ताका लागून भुरग्यां वयलें दडपण जें आशिल्लें तें पयस जालें. ताका लागून म्हाका दिसता आमकां सगळ्यांकच एक आनंद जाल्लो आसा. शिक्षण क्षेत्रांतली एक व्यक्ती, त्याच बरोबर शिक्षण संस्था चलोवपी म्हणून आमकांय ही जी काळजी आशिल्ली आनी भुरग्यांक विशेशता तांच्या फ्युचराक ही SSCची एग्जाम ही एक टर्मिनल एग्जाम जावन आसता आनी फुडलीं कितलींशींच वर्सां हे SSC एग्जामीचो संदर्भ तांकां घेवचो पडटा. आनी म्हाका दिसता ताका लागून ही एग्जाम अशी घेवपाकूच जाय आशिल्ली आनी सरकारान पुराय विचार करून ताजेर सगळी वेवस्था करून ह्या एग्जामीचो एक नवीन अशी सगळी वेवस्था करून ही एग्जाम आमी आज फाल्यांच्यान घेतात. आज 12वीची जाली आनी म्हाका दिसता ताका लागून आमी फाल्यां सगळे जे भुरगे ह्या एग्जामीक अपियर जातात तांचे आमी तांकां एक बरें अशें फुडार हांवडेतात. बऱ्या एका आनंदीत अशा विचारांनी तुमी ही एग्जामीक सामोरे वयचे आनी ही एग्जाम यशस्वी करची तुमच्या आयुश्यांतली. त्याच बरोबर सगळे शिक्षक वर्ग, सुपरवायझर्स, स्कूल मॅनेजमेंट, कंडक्टर्स हे सगळे ह्या कठीण अशा काळान म्हाका दिसता ही एग्जामीक ते सगळे आदार दितात, तांचेय आमी उपकारी आसात. आनी एकूच आमचें मागणें की ही एग्जाम आन्सर करतना सगळ्यांनी विद्यार्थी तशेंच बाकीचे जे आमचे सुपरवायझर्स, कंडक्टर आसात तांणी सगळ्यांनी ज्यो कितें आरोग्या विशीं ज्यो कितें सूचना तुमकां दिल्यात, सोशल डिस्टन्सींग हेजो सगळ्याचो अवलंब करचो. पेरंट्सांकय आमची विशेश मागणी आसा की तांणी एग्जाम स्थळा कडेन गर्दी करची न्हय, त्या बाबतींत वेवस्थाय केल्ली आसा. पूण जाता तितली कित्याक सगळीं एग्जामीची जी सेंटर्स आसात ती लागींच आसात, गांवांनूच आसात वा लागींच्या गांवांन आसात. त्यामुळे चड अशें चिंता करपाची कारण ना आनी पेरंट्सां कडेन मागता की जाता तितकी गर्दी तुमी टाळात आनी एग्जाम अत्यंत सुवेवस्थीत रित्या, कित्याक काल कोर्टाचोय एक हें आशिल्लें ऑब्जर्वेशन की ट्रॅफीक प्लॅन कितें आनी कितें, सो ताका लागून जाता तितको जो ट्रॅफीक जॅम वा बाकीचें कितेंच जायनासतना म्हाका दिसता ही एग्जाम आमी सगळ्यांनी पार पाडपाक मदत करपाक जाय. आनी ताका लागून विद्यार्थ्यां कडेन, पालकां कडेन, त्याच बरोबर शिक्षक आनी सगळे सुपरवायझर कडेन मागता की आमी एक बऱ्या वातावरणान एका वेगळ्या अशा ऐतिहासीक असो एक दुर्दैवान अशे प्रसंग आमचेर येतात. पूण त्या वेळार म्हाका दिसता आमी ही एक कठीण अशी जी परीक्षा आसा, SSCची परीक्षा जालीच, पूण ही परीक्षा घेवपाची आमचेर परीक्षा आसा ती आमी म्हाका दिसता यशस्वी करुया आनी एक नवो असो एक
एक आदर्श असो की असल्या काळान सुद्दां आमी एग्जाम घेवंक शकतात आनी सगळ्या आरोग्याच्यो काळजी घेवपाक शकतात हाजेर आमी हे दाखोवन दिवया. परत एकदा सगळ्या भुरग्यांक शुभेच्छा आनी बऱ्या अशा वातावरणान तुमी ही एग्जाम यशस्वी करतले अशी आमकां आशा आसा. धन्यवाद. My question to Siddharth sir. This is the second after Goa Maths जी decision घेतलेली आणि त्या उपरांत एग्जामाची. So how you, after the board verdict is being passed, do you think that how you see the CM is emerging as a strong leader? नाही, हांवें पयलींच सांगिल्लें की आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्यान ह्या कोरोना विरुद्ध झगड्यांक काहीशे कठोर निर्णय घेतल्या आनी कठोर निर्णय घेवपा फाटल्यान एक शक्ती लागता. ती आमचे कडेन आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन आसा, ताज्या मंत्रिमंडळा कडेन आसा. आनी म्हणून म्हाका दिसता आमचें सरकार हें सगळें गोंयकाराचें हित लक्षांत दवरून, गोंयचें सुरक्षितता, गोंयचें भवितव्य लक्षांत दवरून हे सगळे निर्णय घेता. आनी डेफिनेटली our chief minister needs to be lauded for this. No, my question is after Goa Maths, sir. Goa Maths the decision आणि war decision. आणि या फाटी तर कोर्ट verdict pass on तुम्ही Validate झाला. Yeah, so you see him as a strong leader. Absolutely. Manoj Parrikar bhai. Yes, of course. I mean, he has got very big shoes to fill, but he is proving himself. He was never even a minister, and he was directly appointed as a chief minister amongst his colleagues. And he has proved his mettle. ताणें जे निर्णय घेतले म्हणजे गोवा मायल्स तूं म्हणटा तसो आसूं और पयली 22 तारखेनंतर जनता कर्फ्यू नंतर एक स्ट्रॉंग आमचो जो 5-6 दीस पयलींचो लॉकडावन आसूं और मागीर घेतिल्ले मायग्रंट्साचे संबंदीत निर्णय आसूं, काहीशे आमचे बाकीचे सगळे सिंपथायज करून सी फेरर हाडपाक ताणें प्रयत्न केल्ले ते आसूं, मागीर आमचो आतां 10वेचो एग्जामीचो निर्णय आसूं, सगळे निर्णय ताणें सगळ्याचे हित लक्षांत घेवन एक कठोर निर्णय आसा. आनी कठोर निर्णय हे फक्त टायम वॅलिडेट करपाक शकता. आनी म्हणून म्हाका दिसता डेफिनेटली इज एमर्जिंग एज अ व्हेरी स्ट्रॉंग लिडर. एक प्रश्न आसा, फाल्यां एग्जाम स्टार्ट जातली 21 तारखेक आनी ती 1 तारीख मेरेन चलतली, म्हणजे रफली 10 दीस हय. धरून ह्या 10 दिसांनी अबाउट 18,000 स्टुडंट्स तांकां पावोवंक वता अशे हय. पेरंट्स एक पेरंट सुद्दां गेलो जाल्यार 36,000 लोक जाले. हय हय. तर हे जेन्ना 36,000 लोकांचो मुवमेंट जातलो तेन्ना तुमकां अशें दिसना की देर इज सम भंय आसा काय, देर इज नो थ्रेट टू द लायफ? ना, हांव तुमकां एक स्पश्ट करपाक सोदतां की गोंय हें तशें सुरक्षीत आसा. गोंयांक अजून कोरोना हो कम्युनिटी स्प्रेड जावना, सेकेंड स्टेजीर पावूना. ज्यो केसीस सापडिल्ल्यो त्यो सगळ्यो भायल्यान आयिल्ल्यो आसा. देर इज नो लोकल ट्रान्समिशन ऑफ एनी केस. प्रत्येक जाणान ह्या झगड्या मदीं आपापलो वांटो पुरो करपाक जाय. आमी प्रत्येक जाण हांगा सोल्जर्स आसा. आमी 4 जाण बशिल्ले हांगा, तुमी सगळे जाण फुडें आशिल्ले, आमचे 15 लाख गोंयकार हे ह्या झगड्यांनी सोल्जर आसा, सैनीक आसा. आनी प्रत्येक सैनिकान आपापलो रोल पाळपाक जाय. सोशल डिस्टन्सिंग आसूं, ज्या आमी हात वापरता ते परत परत खंय हात चड लावं नाका, हात तोंडा कडेन व्हर नाका, मास्क घाला, वेगळे वेगळे आमकां गायडलायन्स दिल्या. हात धुया, बरें करून धुया, हँड सॅनिटायझर्स वापरा. हे सगळे आमी जर पाळ्ळे जाल्यार आमकां नॅचरली वी वील फायट दीस. कोरोना आसूं नाल्यार कोणूय आसूं, वी वील फायट दीस एंड एमर्ज विक्टोरियस. आणि प्रॅक्टिकली 10 दीस पळय, आनी जस्ट टू एक्सप्लेन टू यू, खरें म्हणजे 7 सब्जेक्ट आसा. एवरी स्टुडंट वील बी अपियरिंग फॉर 6 पेपर्स. 10 दीस ना, आनी मदीं 2 दीस अशे गॅप आसा. सो त्या आनी सेंटरां इतली लागीं आसात, एक तर ती गांवांत आसात थोडे कडेन, आनी दुसरी जी समज एका गांवांत जर तितले स्टुडंट ना जाल्यार शेजारच्या गांवांत आसा. त्यामुळे मास मुवमेंट इज नॉट गोइंग टू टेक प्लेस. इट इज डिस्ट्रिब्युटेड, रिस्ट्रिक्टेड. आनी म्हाका दिसता खंय तांणी 100 किंवा 100 भुरगे चडांतले चड एका सेंटराक आसतले असो हे घेतलेलो आहा. त्यामुळे आय डोंट थिंक, आनी पालकांनी इतलो एक्टीव इंटरेस्ट घेतलेलो आसा की खूब कडेन अशें केलां की बसींनी वचपाचें सुद्दां अवॉयड केल्लें आसा. कारण बसीन गेले जाल्यार मागीर तो हें जावंक शकता, कितें आसा. त्यामुळे प्रत्येक पालकांनी जबाबदारी घेतलेली आसा की आमी सेंटरार व्हरून भुरग्यांक पावयतले म्हणून. इनफॅक्ट आनी त्यामुळे आमकां अशें दिसता की हे सुद्दां कोवीड वॉरियर्स, आमचे जे कितलेशे सुपरवायझर आसतले, आमचे हेडमास्टर म्हणा, प्रिंसिपल म्हणा, कंडक्टर म्हणा, हे सगळे लोक. आनी एक लक्षात घ्या, सायमल्टनियसली त्या बरोबर डिजिटल हे चालू आहा त्याच टिचरा खातीर. एक लक्षात दिला की मे महिन्याचो जो वय आसा, वेकेशन आसतना सुद्दां मदीं मागीर ते लॉकडावन सोडून दिया, पण प्रत्येक शिक्षक पळय आसा तो ह्या शिक्षणाच्या फुडली जी वाटचाल पळय आसा
तातूंत पार्टिसिपेट जाता. एक तर इज एक मिनिट. ज्या दिसा सुपरविजन ना त्या दुसऱ्या दिसा तो डिजिटल हे करता, अटेंड करता. डिजिटल क्लासचे ट्रेनिंग चालू आहा पळय ते सुपरविजन करता. सुपरवायझर ज्या पर्यंत तुमी एका क्लासीन 16 म्हणजे 12 विद्यार्थीक तर 8 किंवा 12 हातूंत तुमी लक्षात घ्या की कितले सुपरवायझर लागतले ते पळयात. आणि त्यामुळे गोंयची जी सगळी हायस्कुलाची जी टिचर्स आसात, हायस्कुलाचे जे नॉन टिचींग स्टाफ आहा ते सगळे ह्या हातूंत गुंतलेले आसा. त्यामुळे आमी असो इथं ह्या कोविड वॉरियरांक सुद्दां आमी पक्षातर्फे सलाम करता. ही जी 10वीची एग्जाम आसा म्हाका दिसता ह्या भुरग्याच्या स्मरणाक ही जीवनभर उरतली. एक एडवर्स कंडिशनाक आमी फायट करून 10वीची एग्जाम दिता. आनी ताका लागून खुबशे स्कुलांनी बाकीच्या पालकांचोय म्हणजे पयले ते 9वे पर्यंत जे भुरगे आसा तांचो पालकाचोय मदत घेतला. आय एम ऑल्सो वॉलंटियर इन म्हणजे चलयेच्या स्कुलान आमी वॉलंटियर म्हणून वता. मे बी हांव ट्रॅफिक पळोवपाक वतलो, खंय तरी पेरंट्सांक भायर दवरपाक वतले. अशे सगळे जाण सामुदायीक एग्जामिनेशन पयलेदा जाता. म्हणजे एक इन्वॉल्वमेंट ऑफ द होल कम्युनिटी ह्या एग्जामीक आसा. There is one thing which has been going around everywhere in online media or anywhere, especially from the parent side. Exam is done, okay, fine. मला समजतं exam जाता जाता कितें वयर सकयल जालें जाल्यार you will be held responsible, you will take responsibility. वयर सकल जातलें न जातलें हें म्हाका दिसता आमी देवाचेर सोडपाक जाय. गोंय सरकारान ज्यो पावलां घेवपाक जाय आमच्या नागरिकाच्या सुरक्षितते खातीर आनी ती कितली कठीण आसूं कितली सोंपी आसूं ही पावलां प्रत्येक त्या क्षणाक घेतल्या. फायनली कितें जातलें हें आमच्या देवाचेरच आसा. म्हणजे म्हाका दिसता एक जानेवारी म्हयन्याक आमी कोणेच चिंतून नासतलें की सगळे जाण 2 म्हयने घरा बसतले म्हणून, सगळे ठप्प जातले म्हणून. आमची गोंयची राजधानी पणजे जवळ जवळ स्टँड स्टील आशिल्ली. म्हणजे हांव केन्ना सोमार दीस फोटो पळयतालो प्रेसान, म्हणजे हांवें म्हज्या इतले 40-45 वर्सां लायफान सोमार मंगळार बुधवार बिरेस्तार शुक्रार शेनवार अशे 5 दीस पणजे गाडयो नासतना केन्नाच पळोवना. म्हणजे म्हाका दिसता हांगा कितेंय जावन हुंवार आयलो पसून जाल्यार कोण तरी रस्त्यार आसतले. पूण हे एक असो काळ आयलो आनी इतलो सडनली आयलो आनी हातूंत डिसिजनाय त्याच स्पिडीन घेवची पडली. आनी म्हाका एक अभिमान दिसता की आमच्या भारतीय जनता पक्षाच्या लिडरांनी माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आसून ताचे बाकी सगळे मंत्रिमंडळ आसूं, आमचे ब्युरोक्रसी आसूं, कार्यकर्ते आमचे सगळे कार्यकर्त्यांनी हे एक साथ करून पुलीस आसतले, तातूंत हेल्थ वर्कर्स आसतले, डॉक्टर्स आसतले, आमचे सफाई कर्मचारी आसतले, आमचे नर्सी आसतल्यो, आमचे शिक्षक आसतले ज्यांनी प्रत्येक घरा वचून सर्वे केली, आमचे आंगणवाडी हे आसतले वर्कर्स आसतले. प्रत्येक जाणान आपले जावन आपली जबाबदारी म्हणून हे युद्ध घेतलां आंगार. आनी युद्धाचें नेतृत्वूय आमचे बरे तरेन आमचे दोतोर प्रमोद सावंत करता. आनी म्हाका दिसता डेफिनेटली जे घडटलें ते दामबाबाची कृपा आसूं नाजाल्यार आमच्या मिलाग्रिसीची कृपा आसूं हें डेफिनेटली बरें जातलेंच. गोंयचें कल्याण जातलेंच आनी गोंयच्या कल्याणाक जे कितें निर्णय घेवपाक जाय ते भारतीय जनता पक्षाचे सरकार समर्थ आसा हे निर्णय घेवपाक. Let us go ahead with hope for the best. My question is Subhash sir, as a viewers been listening you, so should we take it that Goa has a strong opposition or they are the optimistic? No, we would like to have a strong opposition, but this is not a strong, the way they behave, it is a childish behavior. I will not call it as a strong, because strong opposition, when you call that, you put up a constructive ideas and you bring out all the deficiencies in the government decisions, but they cannot do that. Neither they participate in the welfare of the society. They are confused opposition. They are They confusing. don't know what to do. My question They is, behave very irresponsibly at this time of pandemic.